नमस्कार आणि परतून तुमका सगळ्यांक येवकार। जायना अशें कांय ना हे कार्यावळींत गोमंतक टीव्हीचेर इश्टांनो आयज आमी तुमच्या मुखार हाडटात एक रंगरंगयाळें व्यक्तिमत्व, एक कलरफूल पर्सनॅलिटी जाणें गोंयचे मातयेंतले रंग संवसारभर पावयले। हालींच फाटल्या कांय दिसा आदीं पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी ताचो गौरवान उल्लेख केल्लो। तो आमच्या गोंयचे मातयेंतलो, गोंयचे मातयेचे कलर वापरपी एक नामनेचो कलाकार, आर्टिस्ट बाब सागर नायक मुळे। सागर बाब, तुमकां येवकार। देव बरें कर तुमकां। तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले बद्दल तुमचें पयलें म्हळ्यार स्वागत। एक म्हळ्यार तुमी जे आर्ट फॉर्म जो वापरतात, कावी आर्ट जाका म्हणटात, हें संवसारांत खूब जाणांक खबर ना, भारतांतूय खुबशा जाणांक खबर ना। भारतांत सोडात, गोंयांतूच जी आमची गोंयची कला ती गोंयकाराच खुबशा खबर ना। आतां जेन्ना एक गोंयकाराकूच खबर ना कला, ते कले विशीं आमी थोडे तुमचे कडल्यान जाणून घेतले। ही कावी आर्ट म्हळ्यार नेमकें कितें? हय, पयलीं म्हळ्यार तुमी म्हाका स्पेशली गोमंतक टीव्हीचेर इनवायट केलो म्हूण तुमचे सगळ्यांचे, गोमंतक टीव्हीचे आनी टिमीचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा। आनी सुरवात हांव करतां की आमची गांवच्यो जो आमचो आडपय गांव आसा पळय थंयच्यान सगळें सुरू करता, कारण म्हाजी जर्नी आसा पळय न्ही ते गांवांच्यान सुरू जाली। आनी तो एक्चुली कलाकारांचो गांव म्हणून हो सगळ्याक गोंयान फामाद आसा। सो ती कलेचो गूण आसा तो म्हाका आमच्या मातयेच्यानूच मेळिल्लो आसा। सो आतां सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना आमची चवथ आसता पळय न्ही, 5 दिसांचो गणपतीचो सामको फामाद, सो कला ही थंयच्यान सुरवात जाता अशें म्हणटात। आनी ती मागीर आतां आमच्या घराण्यांत कशें आशिल्लें की कोण शिकोन फुडें गेलो नाशिल्लो, हांवें तितून पावल मारलें आनी हांव फुडें गेलो। आनी आयज तेजी किर्ती आसा ती तुमच्या पळोवन दोळ्यां मुखार जावं तुमी आयकतात। आतां सांगपाचें म्हणल्यार कावी आर्ट, कावी आर्टान हांव जेन्ना पावलो, कसो पावलो अशी की हांव जेन्ना मास्टर्स शिकतालो तेन्ना म्हाजी फायनल सेमिस्टर सुरू आशिल्लो, तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की हांव आमच्या गोंयान खूब मीस करतालो। सो तें मिसींग फिलींग आसा पळय न्ही, तें हांवें पोर्ट्रे करपाक सुरू केली। आनी थंयच्यान म्हाजी जर्नी आसा ती सुरवात जाली, जी गोंयचे बद्दल ओरिजिनल काम करपाची पद्दत। सो थंयच्यान मागीर हांव गोंयान परत आयलो आनी मागीर हांवें म्हणलें रिसर्च करुया न्ही, कारण म्हाका फक्त चित्र काडपाचें नाशिल्लें, म्हाका तें मुळा पर्यंत वचपाक जाय आशिल्लें। सो काम करून हांवें एक 2-3 वर्सां हांवें अशेंच काम केलें, मुंबय गेलो, पंजाब गेलो। म्हाका तेन्ना कळ्ळें की खूब कितें अशें आसा, ज्यो गजाल्यो क्षणांत गेल्या आनी क्षणांत वयतात त्यो हांवें परत आतां प्रिजर्व करपाक जाय। सो हांवें म्हाज्या चित्रांच्यान प्रिजर्व करपाक सुरू केली। आतां हांव मातयेन आनी शेणान चड सो काम करतालो। सो करता करता 2020 जो कोवीड पॅनडेमीक टायम आयलो, सो त्या टायमार अशें जालें की नॅगेटिविटी, फूल ऑफ नॅगेटिविटी आशिल्ली, आमची घरां भायरय आशिल्ली, घरांनी आशिल्ली, घरान आशिल्ली, कारण म्हाजी माक त्या टायमार एक जस्ट एक बिगिनींग म्हणटा तसो एक कॅन्सराचो मातसो हें मेळ्ळो। सो घरांनी तशी मातशी नॅगेटिविटी आशिल्ली, सो हांव मातसो डिप्रेशनाकूय आशिल्लो आनी फ्रस्ट्रेशनाकूय आशिल्लो, कारण काय म्हाजे कडेन हांव एज अ फ्रिलेन्सर म्हणून म्हाजे कडेन काम करपाक जावं अशें इनकमींग सोर्स सगळे बंद जाल्ले। सो टायम येता आमचे नवरात्रांचो 2020, सो हांवें चिंतलें की म्हाका हांवें कितें तरी एक्सपोज करपाक जाय। सो एक्सपोज करपाक लागून हांवें आतां म्हणलें चित्र ती रिलेटेड आसपाक जाय, देव आनी ती बॅकग्रावंड कितें आसा पळय एकामेकां रिलेटेड आसपाक जाय। सो म्हणलें कावी आर्ट आसा पळय न्ही, कावी आर्ट आतां हांव पॅटर्न सदांच पळयतालो, पूण केन्ना तशें हांवें प्रॅक्टीस करूं नाशिल्ली जावं तेजेर काम करूं नाशिल्लें। हो म्हणलें टायम बरो आसा, कितें तरी अटॅम्प्ट करूं नवो। आनी गर्भकुडीची देव आसा पळय न्ही, तो कावी आर्टाचें तें पॅटर्न आसा पळय तें हांणें हांवें म्हाजे ओन तरेन, म्हळ्यार कावी आर्ट तुमी रेगुलर जें देवळांनी पळयता तेजे पेक्षा म्हाजें काम आनी कावी आर्टाचें खूब वेगळें आसा। सो हांवें ती चित्र करपाक सुरू केली पळय न्ही, तोच चित्रांचो टर्निंग पॉयंट आनी थंयच्यान कावी आर्टाची म्हाजी जर्नी सुरू जाता। म्हाका सांग, तुवें म्हणलें बरी गजाल की तुजी चित्रां वेगळीं आसा। सो कावी आर्टाचो एक सादारण गोंयांत इतिहास कितें? हय, सो कावी आर्ट आतां तुमी सांगपाचें म्हळ्यार 300 ते 400 वर्सां पयलींचो इतिहास आसा। रिटर्न हिस्ट्री अशी कांय ना, पूण देवळां आसा पळय न्ही हीच आमची हिस्ट्री। खंयची देवळां? आतां तुमी आतां पेडणे सारके तालुक्यान गेले म्हणटरी तुम जावं पेडणे टू साउथ काणकोण सगळ्याक तुमकां पळोवपाक मेळटा देवळां।
आणि स्पेशली ओल्ड देवळां आसा पळय तातूंत तितून प्रामुख्यान तुमकां तेजो उल्लेख पळोवपाक मेळटलो. आतां हांव रिसेंटली हांवें विजीट केलें तें गोमंतेश्वर म्हण आसा देवूळ, मागीर मुळवीर पुरुश म्हण आसा थंय, आनी फ्रेस्को आसा. फ्रेस्को हांवें आजून पर्यंत गोंयांत तितकी पळोवंक आयली. फ्रेस्को म्हणल्यार जी चड करून युरोपाक सायडीन जावं आफ्रिकेन आमकां पळोवपाक मेळटा की वण्टीर जीं चित्र काडलेलीं आसता पळय तेंकां फ्रेस्कोज म्हणटात. इंडियेन आसा सो कलर आनी अरोरा आसा पळय थंय तुमकां पळोवपाक मेळटा. पण गोंयांत म्हाका थंय मुळवीर पुरुश म्हणून देवूळ आसा पेडण्या, थंय पळोवपाक मेळ. सो कावीचे निमतान म्हाका तें पळोवपाक मेळ. सो हीं अशीं देवळां पेडणे सारकी तालुक्यान चड आसा. फोण्या आमचें विजयदुर्गा टॅम्पल आसा थंय, केरी केरी तुमकां पळोवपाक मेळटलें. आनी अशी बारीक बारीक सुद्दां गांवांनी आसा, पूण तेंकां कितें जालें की फुड्यान आसता पळय तें दिसना, जावं तेका वेल्यू आसा म्हणटा पळय न्ही, तसली गजाल जाल्ल्यो त्यो. पूण ही नवीं चित्रां काय चित्रां पोरणी, म्हणजे खूब काळा पयलीं काडिल्लीं चित्रां तुवें पळयल्लीं ती? आतां हें पळयल्या पळय न्ही तीं पयलींची. ओके, ऑलमोस्ट. पूण ती आतां तशीच आसा काय तांचेर रिपेंटींग केलां, कितें केलां, संस्कार केला, की तशीच ओरिजिनल? अर्द्यांनी अशें केलां की पयलींचीच न्ही, सो तेजेर व्हायट वॉश जावं रिटच करून उडयल्या जांकां तेजो वेल्यू खबर नाशिल्लो. आनी जेन्ना आतां वेल्यू कळ्ळो पळय न्ही, ते मातशे थोडे पिक्सांव करतात की आमी प्रिजर्व करून दवरपाक जाय आशिल्लें. आनी ते मुळवीर पुरुश देवूळ आसा पळय न्ही, थंय ते फ्रेस्कोस आसा पळय न्ही, तेंच्यान ते आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंटाक बी सांगले खंय, पण दोग जाण मनीस येवन खंय मातशें कितें केलें आनी गेले खंय. सॅड थिंग्स आमकां आमचे कडेन इतके रीच हॅरिटेज जावं रीच कल्चर आसून आमकां तेजो वेल्यू प्रिजर्व करपाक कळना म्हणटा पळय न्ही, ती गजाल. सो सेम हांवें कितें केलें, हांव हे काळाचो मनीस, 21st सेंचुरीचो आर्टिस्ट. सो हांवें कितें चिंतलें, हांवें सेम ते डिजायन रिपीट करून म्हाज्या हितून फॉर्मान हाडले न्ही, जाल्यार म्हाजे मदीं ते आर्टिस्टा मदीं फरक आसपा नाशिल्लो. सो एज अ कॉन्टेम्पररी आर्टिस्ट म्हणून हांवें कितें केलें की हे काळाच्या म्हागे थिंकींग कशी आसात तशी हांवें चित्र करपाक सुरू केली. आनी तो टर्निंग पॉयंट म्हाज्या चित्रांचो, कित्याक तशी करून हायलायट जालें. कित्याक आर्टिस्ट गोंयांत खूब आसा, तेंच्यांनी तेजे स्टडी केली आसा, खूब जाणांनी रिसर्चूय केला, पूण प्रॅक्टिकल वर्क कोणी करूं नाशिल्लो आनी कोण तरी एक्सपिरिमेंट करूं नाशिल्लो. सो तो एक्सपिरिमेंटल वर्क आसा पळय न्ही, तो म्हाजो कित तरी वेगळो हें आशिल्लो. पूण तुका, तूं कोणाक अशें ह्या तुज्या प्रवासा भितर कोण कावी आर्टिस्ट बाकीचे आसात ट्रेडिशनल, तांकां तूं मेळ्ळा केन्ना किंवा तांचे कडेन उलयला अशें काय कोण उरल्यात काय ना? ना, कोण ना अशें. आनी कोण आसा सुद्दां जाल्यार ते बाबडे म्हाका दिसता फोकसांनी येवना. बरोबर, कित्याक ते टायमार कशें आशिल्लें, कावी आर्ट म्हणल्यार कशें कोण कारागिरी कडल्यान करून घेताले, पूण अशें स्पेशली असो कोण नाशिल्लो. आतां कशें आसा की आतां रिसेंटली हांवें विजीट केलें सप्तकोटेश्वर देवळान, बरे प्रमाणान काम चालू आसा सारकें हाय लेवलाचेर आनी फूल कावी. आनी ते जे आर्किटेक्ट आसा पळय न्ही, तेंच्यांनी म्हाका कॉन्टेक्ट केलो आनी तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की कोण आमी उलोवन आमी कितें तरी नवें करूं म्हणून. सो आतां कितें जाता, आतां अशें दिसपाक लागलें कावी आर्ट आनी डेवलॉपमेंट आयलो सो दिसता गोंयांत, कित्याक दीस इज द व्हेरी ओरिजिनल फॉर्म ऑफ गोवा आर्ट फॉर्म. आनी जें हें कशें जालें, काळांतरान तें हांगसरल्यान महाराष्ट्रांत पावलें आनी महाराष्ट्राच्यान थोडे महाराष्ट्रा बॉर्डर आनी कर्नाटकान चड जालें. आनी कर्नाटकान तेंच्यांनी चड बरें काम, आजून सुद्दां काम चड बरें चालू आसा. गोंयान सुद्दां तितकें पळोवपाक मेळना, थंय तेजे चड शिकताकूय बी. सो अशें दिसता की आमची गोंयान आनी आमचे ओन आसून आमकां तेजो वेल्यू खबर नाशिल्लो. सो तें आतां कितें जालें, म्हाजी जी आर्ट प्रॅक्टीस आसा आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा काळजाच्यान सामकें, की आनी जी आमचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी आसा पळय न्ही, तेंच्यांनी हेका आमच्या कावी आर्टाक आसा पळय न्ही, तेका भांगर केलें तेंच्या उतरांनी. सो ना जाल्यार कशें आशिल्लें, हांव काम करीत आसता आशिल्लो, हांव सगळ्यांक कन्विन्स करतालो पयलीं, पूण तेंचे ते दोन उतरांनी, ते 1.5 मिनटाचो जो टॉक आशिल्लो पळय न्ही, ते आमचे कावी आर्टाकूय भांगर केलें आनी आमच्या गोंयाकूय भांगर केलें. बरोबर. सो लोकांक हाजी जाणीव जाली अशें कितें तरी, आमचे कडेन हो खजिनो आसा जो आमकांच खबर ना. म्हाका सांग पळय, तूं एक फायन आर्ट तुवें डिग्री घेतल्या, मागीर तुवें मास्टर्स केला फायन आर्टा भितर, आनी थंय तूं जे मटिरियल्स वापरतलो, पेंट वापरतलो, आमचे पेंट बीट सगळे फॉरेनच्यान येतात, कलर्स ब्रश सगळे फॉरेन येता, आतां म्हणजे भायल्या देशांतल्यान येता किंवां आमच्यो मल्टीनॅशनल कंपनी हांगा तयार करतात, तूं जें मटिरियल वापरता कावी आर्टा खातीर तें मटिरियल थळावें मटिरियल, म्हणजे तूं एक सस्टेनेबिलिटीचो संदेश दिता लोकांक. ओके,
पण हे मटेरियल नेमके कसे आणि ते तू कसे तयार करता तुझ्या पेंटिंगा खातीर? हय, आता पण हा एक सामको इम्पॉर्टंट क्वेश्चन इन द फील्ड ऑफ फायन आर्ट म्हणता हा, कारण आता आर्टिस्ट जर एक जाता आणि तयार झाला त्याच्या फाटल्यान खूप किती सामान लागता, त्याची प्रॅक्टिस लागता, त्याची रिसर्च असता, त्यांना मागीर तो आर्टिस्ट एक जाता जाल्यार हरशी तुमकां जायते आर्टिस्ट पळोवपाक मेळटले जे रेगुलर आर्ट म्हणजे आर्ट वर्क करतात तसे. सो आता कसे असा त्याचे बरोबर ते सामानही भरपूर एक्सपेन्सिव्ह असतात, कलर म्हण, ब्रश म्हण, पेपर म्हण, कॅनवास सगळे. थोडे आणि अर्धे भुरगे असे असतात की फायनान्शियली खूप वीक असतात, त्यांना परवडना, ते बाबडे मागीर सोडटा कामाक लागता खंय बेस्ट प्रायव्हेट नाल्यार खंयच्या जॉबाक, आणि कसे असतात त्यांचे करियर थंयच सोपता. मागीर ते पिक्सांव करतात की आमकां अशें प्रॅक्टीस करपाक जाय आशिल्ली पूण आमचो बॅकग्राऊंडाक लागून आमकां अशी जर्नी सोडची पडली म्हणून. बट हांवें तशें केन्नाच चिंतूंक ना की म्हाजी परिस्थिती सेम आशिल्ली, म्हाजोय डॅडी असो आशिल्लो की बरो असो फायनान्शियल बॅकग्राऊंड आशिल्लो अशें न्ही, परिस्थिती अत्यंत वायट आशिल्ली आमची, पूण हांवें केन्ना हूप सोडलो ना. आनी म्हाका अशें आशिल्लें की आमचो डॅडी डॅडी तर असो की अशें व्हडलो बॅकग्राऊंड आशिल्लो. सो लोकां मदीं कशें आसता सोसायटीन सुद्दां तुमचो जर तुमचो तुमी हाय प्रोफायल ना न्ही, तुमच्या भुरग्यांकूय तितके किंमत मातशी अशी कमी आसता. सो हांवें अशें चिंतलेलें की हांव कितें करून दाखयतलो आनी आर्टानूच करून दाखयतलो. सो ती जिद्द हांवें केन्ना सोडली ना. सो तो आनी मेन म्हळ्यार कितें जालें, हांव ल्हानपणाच्यान मातयेन खेळलो मनीस फस्ट म्हळ्यार. सेकेंड म्हळ्यार मातयेचे आमचो बॅकग्राऊंड असो पळय न्ही, तो शाळा सुद्दां आमची सरकारी प्राथमीक विद्यालय असो पळय न्ही, मातयेच्यानूच आमची सगळे खेळ भुरगीं सगळे मातयेनूच अशें रिलेटेड आशिल्ले. सो तें कितें आसा, जेन्ना हांव हैदराबाद पावलो पळय न्ही तेन्ना म्हाका चड पयशांची उणीव भासपाक लागली. सो हांवें म्हणलें, हांवें चिंतलें की अशें सामान बी पडटा पळय न्ही, वेस्ट मटेरियल आसा पळय न्ही, तें हांवें म्हाजो एज अ कॅनवास वापरपाक सुरू केली. आनी थंयच्यान जी एक दुसरी हें जाली पळय न्ही म्हागे कामाक, म्हणलें एक्सपिरिमेंट करुया. सदांच कशें आसता रेगुलर रेडिमेड घेवन काम करता पळय न्ही, तेजे पेक्षा म्हणलें कितें तरी एक्सपिरिमेंट करुया, एक तर फेल जावपाक शकता नाल्यार एक तर कितें तरी हायलायट जावपाक शकता. पूण तें देवाचें आनी हायलायट मागीर प्रत्येक चडशीं चित्रां हायलायट जालीं. आनी थंयच्यान जी मातयेची जी म्हाजो टच आसा पळय न्ही, तो ल्हानपणाच्यान आजून पर्यंत आतां म्हागे प्रोफेशनल फिल्डान आयलो. आनी म्हाका खूब जाण विचारतालीं मातयेन मातयेन कितें करता हो मातयेन, कित्याक आमची जेन्ना सोसायटी आसता पळय, स्पेशली हांव गांव म्हणटा कित्याक हांव गांवच्यान येता म्हणून, गांवान असलें फायन आर्ट बी आसा तसलें शिक्षण चडसो तेजो उद्धार जायना. कारण थंयच्या लोकांची मेंटेलिटी आसा की फायन आर्ट हें फक्त मोठे लोकांचें शिक्षण म्हणून, आनी ताका स्ट्रगलिंगय टायम आसता. पण ताका लागून कितें करता, लोक फाटीं सरता आनी लोकांच्या मदीं बाकीचे सगळे पुलीस डॉक्टर हें तें जावपाचें. आतां हो हें एक म्हाका दिसता एक तेंचे खातीर अशें जितें उदाहरण की आमी करपाक शकता म्हणून. जायना अशें कांय ना, तीच आसा की कांयच इम्पॉसिबल ना, सगळें तूं करूंक शकता. म्हाका सांग, तूं मातीचो उल्लेख करता, तुज्या पेंटिंगा खातीर जी माती लागता ती स्पेशल माती लागता काय खंयची माती वापरता तूं? पयलीं म्हाकाय खबर नाशिल्लें सारकें की माती खंयच्यान कितें यूज करता. म्हागेलें कशें आशिल्लें चित्रांचें, हांव आतां तुमचेर पेंटींग करता, म्हाका तर दिसलें की ही मातयेचो कलर आसा पळय न्ही, तो म्हाका बरो दिसलो. सो हांव तो घेतालो, मागतालो. आनी कितें जातालें, हांवें चित्रांचे आनी लोकां कडेन कसो कॉन्टेक्ट करपाक सुरू केलो. जेन्ना पावलो न्ही हांवें गोंयान, शेणाचेर जावं मातयेचेर काम करपाक लागलो पळय, तें हांवें मनशां वांगडा, कित्याक म्हागेलो जाणट्या वांगडा आजुनूय बरो संबंद आसा सगळे चडशे जाणां वांगडा. त्यो काणयो ते मागीर बाकीचे आमचे लोककला आसा पळय न्ही, त्यो हांव चित्रांनी हाडटा आनी त्यो तेंकां जिती दवरता. सो कितें जालें, तो टच आशिल्ल्या कारणान कितें जावपाक लागलें, हांव अशें म्युजियम टायप कसो म्हाजो एक हांवें बारीक असो एक रूम केल्लो आनी थंय हांवें स्टोर करपाक सुरू केली सगळीं काम. आनी तेंकां हांव हाडून दाखयतालो पळय हांवें अशें अशें डिस्प्ले केलो म्हणून. ती उमेदीन जाताली, आमी जेका अशी पळय कांय अशी वेल्यू करिना पळय न्ही, तूं इतके बरे तरेन दवरना. अशें करून करून थोड्या तेंपान अशें जालें की म्हाजे कडेन थोडीं सामान हाडून दिवपाक लागलीं. सागर तूं हें दवर, तुजे कडेन दवरल्यार तरी तेजे कितें लोकां कडेन पावतलें म्हणून. आनी थंयच्यान म्हाजो जो हें जो आसा एक वेनीश मोड आसा जो कल्चर आसा पळय न्ही, तो थंय एक हांव ताका एक नवें रूप दिवपाक सुरवात केली. आतां जेन्ना मातयेची गजाल येता पळय न्ही, तेन्ना हांव अशीच खंय मेळटा ती माती यूज करतालो. ताका हांवें म्हाका खबर ना, आनी त्या टायमार म्हाका कावीचे बद्दल जाणिवूय नाशिल्ली की हांव कावी आर्टाचे हितून पावलो मारतलो म्हणून. सो तो टायम असो आशिल्लो की म्हाका कितें आवडटा तें करता, माती खंयचीय आसूं.
कारण कशें आसा माती ती माती ती कलर मातशी वेगळे आसता इफेक्ट दिता पळय न्ही माती ती म्हाका दिसता म्हाका सॅटिस्फॅक्शन मेळटालें त्या मातयेचेर सो आतां करता करता अशें जालें की हांव कावी आर्टाचे टचान पावलो मात म्हाका आमची एक प्रिजर्वेटीव ना कन्जर्वेटीव म्हणटा ती एक आर्किटेक्ट मेळ्ळी तृप्ती नायक म्हणून तांच्यांनी मातशें म्हाजेर म्हाका आनी मातशें तितून उजवाड घालून दिलो की ती लॅटराय स्टोनाची यूज करताली मागीर तितून चुना माती मिक्स करून घर पयलींची करून मागीर तो आमचो डिजायन तयार करतालो तितून अमके एक वेलीचे गम यूज करताले म्हणून सो तें एक देवाचें आतां देणगी म्हणटा तशी कितें की हांवें तितून सुरवात केली आनी म्हाका ताका सगळे आतां लोक दीत रावले आनी म्हणून आनी हेका कावी आर्ट आसा पळय न्ही आमचें तें हायलायट जालें वेरी गूड तुवें उल्लेख केलो हे मातयेंतल्यान आयिल्लो आमचो कल्चर मातयेंतल्यान रुजिल्ली ही आमची एक संस्कृताय जी संस्कृताय तूं जतनाय करता एक बरी गजाल की तुवें लोकांक हातूंत पार्टिसिपेट केला तूं सांगता तशें की लोक तुका हाडून दिवंक लागले ही एक बरी गजाल कित्याक लोकांतल्यान आयिल्ली ही कला परती लोकां मेरेन पावपाक जाय सागर बाब एक गजाल आसा प्रत्येक भुरगो जो आर्ट कॉलेजीन वता शिकता आपल्याची एक स्टायल सोदपाचो प्रयत्न करता आपल्याचें एक मटेरियल सोदपाचो प्रयत्न करता आपली एक वेगळी शैली सोदपाचो प्रयत्न करता तुका तुज्या कॉलेज जिणे भितर कितें अनुभव आयले कारण तूं जें करता तें तुवें जें 5 वर्सांच्या डिग्री भितर किंवां ताजे उपरांत मास्टर्स करतना मेळयलां ताजे कडेन कसलोच व्हडलोसो संबंद ना कारण जें शिक्षण मेळटा तें फॉर्मल आर्टाचें शिक्षण आसता थंय तुजो कितें अनुभव आशिल्लो हय प्रत्येक भुरगो जो फायन आर्टाक वयता आनी तो कित्याक आमचे आर्ट कॉलेजीन दोन फिल्ड आसता स्ट्रीम्स आसता एक एप्लायड आर्ट म्हणून आनी एक पेंटींग आतां पेंटिंगान आतां जे आतां हांव बी जो आयला आतां पेंटींग बॅकग्रावंडाच्यान जितून स्कल्पचर आसता पोर्ट्रेट आसता म्युरल आनी प्रिंट मेकींग जाका ग्राफीक सुद्दां म्हणटात सो आतां जेन्ना फस्ट प्रत्येक भुरग्याचें अशें आसता की आर्ट कॉलेजीन गेलो न्ही ताका सगळें कळटा अशें असो एक हें आसता की ताका कळटा आसतलें म्हणून सो म्हाजे मनाक तशें आशिल्लें की आर्ट कॉलेजीन पावले म्हणटरीर हांकां खबर आसतलें म्हणून एक दीस हांवें एकट्या भुरग्याक तो थर्ड इयराचो आशिल्लो आनी हांवें ताका बेश्टें विचारलें तुमकां म्हणलें आर्टाचो सगळो मिनींग कळटा आसतलो न्ही म्हणून सो तो एक जाण म्हणपाक लागलो ना म्हणपाक लागलो ना हांव म्हाका मातसो कॉन्फिडंस आयलो की ना हांवूय म्हणल्यार कशें आसा की म्हाकाय आतां तितकें हांव सोदता न्ही आर्ट म्हणल्यार कशें कितें चित्र काडटा स्कील आशिल्ली एक्चुली आर्ट कॉलेजीन पावता पळय न्ही तेन्ना स्कील डॅवलप जाता स्कील कित्याक ते टायमार सगळ्यांकूच आपली स्टायल जावं आपूण कितें काम करता हें खबर आसना सो ते टायमार फक्त स्कील डॅवलप करप टिचरां कडल्यान शिकोवन घेवप एनवायरमेंट आसा पळय तेजो यूज करप हें म्हाका दिसता चड गरजेचें कारण तुमी जेन्ना पास आवट जाता पळय न्ही तेन्ना तुमचे कडेन खूब टायम आसता खूब कितें करपाचो करपाक लागून तुमचे कडेन संदी आसता पूण आर्ट कॉलेज परत मेळना सो तेजो पुरेपूर फायदो घेवपाक जाय आनी दुसरी गजाल म्हणजे जेन्ना हांव कॉलेजीन आशिल्लो पळय न्ही काम करपाची पद्दत आसा पळय न्ही ती थंय सुरू आशिल्ली दिसतालें म्हाका स्टायल मेळपाक जाय स्टायल पूण म्हाका अशें दिसता की स्टायली फाटल्यान जावं आपूण कितें अमके पॅटर्नान काम करतलो अशें भुरग्यांनी चिंतपाक जायना थंय फक्त काम करपाक जाय कितें मेळपाचें आसता पळय न्ही तें ऑटोमॅटिकली काम करीत करता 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 दुसऱ्यांची कामां पळोवपाक जाय मेन म्हणल्यार दुसऱ्या आर्टिस्टांची बुकां वाचपाक जाय लायब्ररी तुमी लायब्ररी वचून बसोन पेपर जावं न्यूज पेपर डेली कितें जाता पळय ती तुमकां नॉलेज आसपाक जाय सो हे गजाली आतां म्हाका दिसता कमी जाता आनी कित्याक कोणाक वाचपाची बी पेशन्स ना कित्याक जो पर्यंत तुमी बुक्स रेफर करना न्यूज पेपर डेली रेफर करना तुमकां कळचें ना की कितें घडटा आनी आपल्यान कितें करपाक जाय जेन्ना तुमी अपडेट आसता पळय न्ही तेन्ना तकली बरी चलता आनी तुमची तकली बरी चलतरी तुमकां ऑटोमॅटिकली विचार चित्र सुद्दां काडपाक चड बरें येता सो हे आतांची काळाची गरज जी कित्याक मोबायल फोन्स बी चड येयल्या इंटरनेट इजिली सगळें अवेलेबल जालां तें सगळें क्षणत गेलां सो आतां जेन्ना हांव पासआउट जालो जस्ट BFA पासआउट जालो हांवें आमचेच गांवचे एक नामनेचे कलाकार विराज नाईक भाई म्हणून आमचे सो तांकां हांवें कॉन्टेक्ट केलो सो मागीर कितें जालें तेंचे अंडर हांव 2 वर्सां रावलो सो
तेंचे जे म्हाका जे कितें तेंच्यांनी जे अशें म्हाजो म्हाका जो कितें शिकयलें पळय जावं कितें म्हाका तकलेन घातलें पळय न्ही, तें खूब युजफूल पडलें. कारण तांकां लागून हांव अशें जालें की गोंयचे आर्टिस्ट आसा पळय न्ही तेंचे कॉन्टेक्टान आयलो आनी गोंयचे आर्ट कशें सिनारियो आसता पळय न्ही तो पळयलो, कशें कितें आसता, कशें कोण काम करता, तेंचे वांगडा जस्ट भोंवप. सो म्हाजे कडेन स्कील आसा ही असं म्हणून दुसऱ्या आर्टिस्टांक त्यांच्या वयल्यानच कळी. सो त्यांचे सुद्धा ते हे असं पळय न्ही क्रेडीट असं पळय न्ही ते असे खूप म्हाका दिसतं महत्वाचे. सो जेन्ना हांव BFA पास आउट झालो पळय न्ही तेन्ना हांवें आमचे जे गांवचे जे सुपुत्र आसा आनी कलाकार श्रीविराज नायक हांचे कडेन कॉन्टेक्ट केलो आनी तेंचे कंट्रिब्युशन आसा पळय न्ही म्हाजे खातीर खूब इम्पॉर्टंट. कारण तांच्यांनी म्हाका जे आतां सद्याक जगांत कितें घडटा थोडे आर्ट वर्ड आसता ते कशें कितें घेवप, आर्ट लँग्वेज आसता तेजेर कशें कितें उलोवप. सो हें बारीक बारीक गजाली म्हाका तेंच्यांनी फोकस म्हणल्यार तकलेन घातल्यो. सो तेंचे कंट्रिब्युशन तितकेंच इम्पॉर्टंट. आनी फस्ट शो सुद्दां म्हाका ग्रूप हे शो दिलो पळय न्ही ते तांच्यांनीच दिलो. सो गोंया भायर गोंयांत म्हाजें जातालें पूण गोंया भायर हांव सोदतालो ऑपॉर्चुनिटी. सो ऑपॉर्चुनिटी म्हाका तेंच्यांनी दिली. एग्जिबिशन केलां गोंया भायर म्हाजें हैदराबाद, मुंबय, पंजाब, दिल्ली, चेन्नय, मागीर अशें जायते कडेन जालां. सो आनी चालू आसता खंय बी म्हजी. सो एग्जिबिशन म्हाजी खूब कडेन जालें गोंय इंडिये भायर सुद्दां म्हाजें जालें. आनी आतां एक अशें दिसता की चड अशीं म्हाजी आमचीं चित्रां आसा पळय न्ही एक काव्य आर्टाचे एक हेणें जगभरांत पावपाक जाय आनी आमचें गोंयचें नांव आसा पळय न्ही तें म्हाका व्हड करपाक जाय. वेरी गूड. तूं सागरबाब तुवें एक बरें सांगलें गजाल ती म्हणल्यार गोंयचें नांव व्हड करपाक जाय. गोंयांत आमचे कडेन अश्यो कितल्योश्योच कला आसात जांची संवसाराक खबर ना. सागरा सारको एक भुरगो, एक तरणाटो ही कला काव्य आर्ट ही कला संवसारा मुखार पावयता. जें कितें इतिहासाच्या विस्मरणांत गेल्लें, जें इतिहासांत शेणिल्लें तें तो परतें वयर काडटा. ही एक सामकी खोशयेची गजाल. आनी दुसरी गजाल इतलीच की खोशयेची ती म्हळ्यार हें फक्त आर्ट न्हय, हो तुमचो हे भुंये कडेन हे मातये कडेन आशिल्लो संबंद तो परतो संबंद रिएस्टॅब्लीश करता. आयच्या इंटरनॅटाच्या संवसारांत, फेसबुकाच्या संवसारांत आनी वॉट्सॲपाच्या संवसारांत हो मातये कडलो आमचो संबंद तुटत वता. आमी वाचिनात, आमी नवे अनुभव घेनात, आमी फक्त आमकां जे स्क्रिनार दिसता ताचेरूच खोशी मानतात. सागरबाब म्हाका तुमचे कडल्यान एक नवे भुरगे ह्या फिल्डांत किंवा खंयच्याय फिल्डांत गोंयचे करूंक सोदतात तांचे खातीर एक मॅसेज जाय, एक संदेश जाय. हय, पयलीं म्हणल्यार फस्ट आपली मातृभुमी आसा पळय न्ही ताका सदांच पयलीं इम्पॉर्टन्स दिवपाक जाय. सो तुमी जर मातृभुमीचेर रिस्पेक्ट दिवपाक सुरू केलें न्ही ऑटोमॅटिकली तुमकांय रिस्पेक्ट परत मेळटलो. कित्याक आवयच एक भुरग्याक ब्लॅसींग आसता पळय न्ही ती परत करता. सो हें फस्ट गजाल. दुसरी गजाल म्हणल्यार आपले वर्काचेर कामाचेर सदांच डॅडिकेट आनी फोकस आसपाक जाय. सो डॅडिकेशन जर तुमचें ना, तुमी समज जर सगळ्याकूच हांगाय धांवता थंय धांवता न्ही जाल्यार म्हाका दिसता डिफिकल्ट आसतलें. कित्याक आमची जो गोंयचें जावं आमचें भारताचें नांव जातलें न्ही जाल्यार आमचें कॉन्ट्रिब्युशन आसपाक जाय. दुसऱ्यांक ब्लेम करपाक वेरी इजी पूण आपलो स्टेप आसपाक जाय की आपुणूय कितें तरी करून दाखयतलो म्हणून. आनी आर्ट हो असो फिल्ड आसा की आर्टाक मातसो टायम लागता, फास्ट असो रिजल्ट मेळना. सो खूब जाण गीव अप करता रोखडे रोखडे. म्हाजेच पान तुमी गीव अप करपाक जायना. आमचे जे मास्टर्स आसा लेजंड जावन गेले तेंच्यांनी खूब काम केलां म्हणून आयज तेंचें नांव जालां. आनी तेंचे आमी तुमी अशें म्हाका म्हाजेच पान तरी अशें दिसता की आमचें एग्जाम्पल इन फ्युचर आसपाक जाय. ते मास्टर्स जावन लेजंड आसा पळय न्ही आमी कितें तरी करून गेले म्हणून आमकां पळोवन दुसरे कोण तरी शिकतले. सो हें सदांच याद दवरपाक जाय. चिटींग केन्ना करपाक जायना. तुमी सामके लॉयल आसपाक जाय आपल्या कामा कडेन. तुमी एज अ मनीस म्हणून लॉयल आसपाक जाय. मनीसपण धर्म हो केन्नाच विसरपाक जायना, धर्म कितकेय आसूं. सो म्हाजेच पान हें जर काम केलें न्ही कित्याक आनी स्पेशली आर्टाक लागून एज अ आर्ट आर्टिस्ट म्हणून सांगता हांव आमकां आनी आर्टिस्ट तयार जाल्ले जाय आनी आमी आर्टिस्ट तयार करपाक जाय की आर्ट आतां म्हाजे फुड्यान पावली जावं सरस्वती कृप देवीन कृपा केली म्हणून ती म्हाका म्हाजेच कडेन दवरपाची ना.
दुसऱ्या मुखार व्हरपाक जाय. सो नॉलेजी तितकी शेअर करपाक जाय, जितकी नॉलेज शेअर करता तितकी नॉलेज मेळटाय बी. सो बरें उलयलो, नॉलेज जितकी शेअर करता तितकी तुजी नॉलेज आनी चड वाडटा. हय, दिवपाची जी वृत्ती आसा ती खरखरत इम्पॉर्टंट. दुसरें, आमी दुसऱ्या खातीर इन्स्पिरेशन जावचें, दुसऱ्या खातीर एक सुर्त जावचें, दुसऱ्या खातीर एक उर्बा जावचें. सागर बाब, तुमी आमचे मदीं आयले, आमचे कडेन मेकळेपणान भासाभास केली, अर्दवर कशें सोंपलें आमकां कांयच समजलें ना. अजून खुबश्यो गोश्टी तुमचे कडल्यान जाणा जावन घेवंक जाय आशिल्ल्यो, पूण वेळेचें आमकां बंधन आसा. आमी ही कार्यावळ हांगा सोंपयतात. तुमी हांगा आयले, आमचे कडेन भासाभास केली, हाका लागून तुमकां हांव दिनवासतां. तुमी खंयच वचूं नाकात. सागर बाबाचो इंटरव्यू जाला, ताणें एक उर्बा दिणो मॅसेज दिला, ती म्हळ्यार दुसऱ्या खातीर उर्बा जायात, दुसऱ्या खातीर सुर्त जायात. तुमी पळयत रावात गोमंतक टी व्ही, जायना अशें कांय ना.